मडिल्ले आसा की बरे तरेचे इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी खास करून आमचे जे मुख्य जे रस्ते जे आसात ते रस्ते बरे गुळगुळीत आसचे, जेणे करून आमचो जो रायडर आसात किंवा ड्रायव्हर्स जे आसात किंवा त्या गाडयेचेर बसणारे पॅसेंजर आसूं तांकां कसलेच तरेचे आरोग्याक त्रास जावपाक जायना. जितले आमचे इन्फ्रास्ट्रक्चर खास करून रोड्स जितले आमी बरे आसतले तितलेच आमी मुखावेल्यो सगळ्यो काही गोश्टी जर मुखार जर व्हरत, एखादे वेळ खड्डो पडटा आनी खड्ड्यान खुबशे काही गोष्टी त्रास जाता, एक्सिडेंट जावपाची परिस्थिती जाता आनी म्हणूनच ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी अवॉयड करपा खातीर जात तितले बरे तरेचे इन्फ्रास्ट्रक्चर डॅवलप करपाचो ह्या प्रियो मतदारसंघान गेली 5 वर्सां आनी अजूनय मुखार सुरू आसा. हेज्या फाटल्यान श्रेय जर कोणाक जर वता जर आमचे सगळे कार्यकर्ते जे आसात वाघा सारखे, म्हज्यो पंच आसात, सरपंच आसात, जिल्हा पंचायत सदस्य आसात आनी ह्या सगळ्यांनी आपापल्या वाड्यांचेर आपापल्या गांवान आमकां बाबा हे जाय लोकांच्या दृश्टिकोनांतल्यान विचार करून कामां करून घेवपा खातीर सातत्यान ते प्रयत्न करतात आनी प्रयत्नाचेच हे फळ जावन आसा. घडये एखादो फॉर प्राइम व्हिडिओ जर्नलिस्ट संजय नाईक पोंडा.